डॉक्टर, आमी खूब फावटी कॉमनली पळयता की एखाद्या भुरग्याक जन्मजात एक तिरशेपण आसता. आतां तिरशेपणाक तुमी तुमच्या भाशेन कितें म्हणटा तें म्हाका सारकें अशें खबर ना, पण हें तिरशेपण फॉर व्हॅलीड रिजन आसूं शकता. So how to go about it? बाबा हें जन्मजात आसा तुका कळ्ळें जाल्यार तें ट्रीट करूं येता, ते केन्ना ट्रीट करप? कारण केन्ना अशें दिसता ना ल्हान भुरग्यांक ऑपरेशन कशें करप. So there are various things. So हाचेर मातशें विस्कटावन सांगात म्हाका. तिरशेपण म्हणल्यार बेजिकली आमकां आवय बापायकूच कळटा, तें आसा तें भुरग्यान सांगूंक जाय अशें ना, तें पळयलें काय भुरगो तिरसो म्हणून कळटा. सो आतां तिरशेपणाक ट्रिटमेंट खूब तरेचे आसा. चश्मा लावंक शकता आमी, ऑपरेशन करूं शकता, वेगवेगळे तरेचे ट्रिटमेंट आसा. पूण आतां जर ट्रिटमेंट आमी बेगीन करिना जाल्यार हे कंडिशन फुडें फुडें वचून वर्सान जावंक शकता. मेन ट्रिटमेंट म्हणल्यार हे जे ऑपरेशन, पण ऑपरेशन लास्ट स्टेजीचेर करपाचें. पयलीं म्हणल्यार चश्मानूच आमी तें सारकें करता. जर हय चश्मा आसा जाल्यार तो घालून घालून तो आमी तिरशेपण जें आसा तें कमी करूं शकता. म्हणजे ताची ग्रेड हें कमी जावंक शकता आनी तें कमी जाल्या उपरांत मागीर ऑपरेट करून तो it is easy to rectify you म्हणटा. येस. अच्छा. सो तिरशेपणाक सुद्दां आमी हां म्हणजे हातून एक म्हत्वाची कितें गोश्ट सांगता की डॉक्टर की आमी खूब ते एक्सेप्ट करता ना ताका तिरसो तो अशें म्हणून ते आमी आसा तेजें, but according to you this can be rectified if detected early. If detected early, late मागीर करूंक काय जायना, मागीर करूंक काय जायना. सो जितके बेगीन करता म्हणजे what is early ह्या शब्दाचो अर्थ तुमी how much early? आतां जल्मासून जर आसा जाल्यार चान्सीस कमी, ते जावपाक शकना. जल्म सरून फुडें जर 1-2 वर्सां भितर जाता जाल्यार आमी कितें करूं शकता. जल्म जाल्या उपरांत जल्मापासून जर तो तिरसो आसा जाल्यार चान्सीस कमी ते सारके करपाक, म्हणजे ऑपरेशन करून करूं येता तरी तेजे सक्सेस रेट्स आमचे कमी आसा. पण हे ऑपरेट करून चडशे म्हणजे एक रेक्टिफाय जावं शकता. Whatever possible modalities can be try. म्हणजे सामकेच गिव अप की बाबा होपलेस सिच्युएशन तशें ना. सो हातून सुद्दां म्हाका दिसता दोळ्यांच्या दोतोराचो सल्लो घेवप, बऱ्या दोतोरा कडेन वचप, ताका जे कितें मॉडेलिटीज अवेलेबल आसा ताचे विशीं चर्चा करप आनी त्या प्रमाणे ते एक्सेप्ट करप is a right modality. बरोबर.